थिये सिमेंट व्हरपी ट्रकाक अपघात जालो. ट्रक ड्रायव्हराचे ट्रकावेले नियंत्रण सुटिल्ल्यान ताणें ट्रक व्हरून रस्त्या कुशीकच्या घराक मोकलो. सुदैवान ह्या अपघातान कोणाक दुखापत जावंक ना, मात घराचें व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जालें. दर वर्साची स्थिती म्हूण घरधनयान सांगलें, सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी ताणें केल्या. हांव घरा कडेन नासलेलो. हांव आतां जस्ट कामा वचून पावलो. पावलो तेन्ना हें पयलें अशें जालां. एक्चुली हांगासर एवरी टायम अशेंच जाता. एवरी टायम जाता? हय, खूब फावटी जाता कंटिन्युअसली. फाटल्या फावटी हांगासर गाडी लागलेली. हांगासर काय म्हणजे एक्चुली काय हो इन्सिडंटूच पॉयंट जाला आतां सद्या आनी कंटिन्युअसली इन्सिडंट जायत आसता हांगासर कितें ना कितें. ओके. हय. आतां हो म्हाका दिसता ऑलमोस्ट धावी फावट तरी आसतली. ही 10वी फावट? कंटिन्युअसली कितें कितें जायत आसता. ओके, मग हेचेर आता काय पंचायत वगैरे अशें ना, सद्या तरी कोणूच काय कोणूच आमचे काय सगळ्या action- जाणांक खबर आसता की हांगा एक्सिडंट Accident जाता म्हणून. बट काय हें ना. तुम्ही मांडले हे सगळे तुमचे प्रश्न की इतले एक्सिडंट एक डेंजरस स्पॉट जाल्लो आसा, कितें तरी हेचेर करचें म्हणून? डेंजरस स्पॉट्स आसात ते. हं. बट आमी इतके हे करूंक नासले. ऑलमोस्ट फाटल्या फावटीकूय गाडी लागलेली हांगासर. आमी सार बट ते कितें दिता तेचेर आमी कितें हें घालता आनी ते सारकें करून घेता. ओके, आता जो ट्रकान जो मारला आणि तुमच्या घराचें नुकसान झालं, तुमकां कितें सांगलां बीन आतां ना, कितें? अजून तेणें काय सांगूंक ना. अजून? तो फक्त तेजे आपल्या कोणाक भावाक आपयला तेणें, तो उलयतात म्हणून सांगता. हा, पण तुमकां तो मेळोकूच ना अजून? हा, आसा. तो पळय तो हा. सांगता म्हणटा तो. सांगता But, म्हणटा. अजून तेणें क्लियर कितें सांगूंक ना. ओके, तुमची मागणी कितें आहा? आमकां एटलिस्ट बांदून दिवपाचें तेणें, नाजाल्यार हेजी जी लुकसाण भरपाई आहा ती दिवची.